मी हिंगा सांताक्रूज सांत आंद्रे काँग्रेस ब्लॉकाचे प्रेसिडेंट हांगासर आसा आनी हिंगा मेमोरेंडम दिवपाक तुमी हांगासर दोणाच्या बरोबर आयल्या तर कितें प्रॉब्लेम कितें आहा खास करून तुमी शिरदोणाचें कितें मेन्शन करताले आमी प्रॉब्लेम कितें आसा म्हणल्यार स्पेसिफिकली हांव शिरदोना विलेजी बाबतीनूच सांगतलो. थंयसर कितें जाता आफ्टर एवरी पेजीचे फेस्ट जाता पळय एवरी इयर थंयसर चोरयो भरपूर जाता आनी हे आमी फेस आतां हांव थंयसरूच ल्हानाचो व्हड जाल्लो सो आमी पळयत आसा ते थंयसर भरपूरश्यो चोरयो जाल्या आनी लास्ट इयरच्यो ज्यो चोरयो जाल्ल्यो दॅट वॉज ऑन अ हाय टायम म्हणल्यार भरपूरशे बंगलेज फोडले गेले आनी इट वॉज इन सिरियल एका फाटल्यान एक जायत जाल्यो सो ताका लागून आमी परत ह्यो अश्यो गोश्टी घडपाक जायना ताका लागून आमी हो मेमोरेंडम दिला आनी स्पेसिफिकली आमी सराक सांगला आमच्या PIक सांगला की मातशें तेजेर तुमी लक्ष करा आनी तेजेर पेट्रोलिंग वाडया कित्याक ती अशी एरिया जाता की थंयसर हालचाल मातशी कमी आसता सो कितें अशें आतां पावस पडले असल्या कारणान घरांनी कोण वचचो ना पळोवपाक सो ताका लागून पेट्रोलिंग वाडयलें असल्या कारणान एक मातशें टू बी ऑन अ सेफर सायड ताका लागून आमी हे मेमोरेंडम दिल्लो आसा हांगासर. तो ओन्ली स्पेसिफीक टू शिरदोणा हो प्रॉब्लेम आहा वो फूल कॉन्स्टिट्युएन्सीन नो आमी हो मेमोरेंडम जो दिला फूल कॉन्स्टिट्युएन्सीक दिला आमी एक आनी हेच्या भायर शिरदोणच्या भायर अदर एरियाज दुसऱ्यो एरिया आनी खंयचे आयडेंटिफाय केले तुमी आनी भरपूरशे जशे आदोशे मांदूर आसा मागीर आमी आगशी आसा मागीर गोवा वेल्ल्या तुमी भितरलो जो पोर्शन आसा पळय भाटये बीन आसा हे आमी जेन्ना कॅम्पेनींग करताले त्या टायमार प्लस तेंच्यांनी आमचे जे वर्कर्स आसले जशें सरानूय सांगला की तेंचे कडेन मेसेज आमचे जे सगळे मेंबर्स आसा जे काँग्रेसी खातीर काम करता तेंचे कडेन खंय ना खंय तरी एक इन्फॉर्मेशन येताली आनी तुमी पळोवपाक गेला जाल्यार रिपोर्टेड क्रायम्स इन रिसंट टायम्स इज ऑन अ हाय टायम सो आनी भरपूरशे गोश्टी आनी फाटल्या दिसांनी तुमी एक क्वेश्चन केल्लो एक इन्सिडंट सांगता तुमकां एक बायक चोरीचो जो पळय आसा न्ही ते आमचे सांत आंद्रेन सापडलेले तांकां खंय रेंटाक रावताले म्हाका एक्झॅक्ट लोकेशन याद जायना पूण हे तुमकां हांव हायलायट करता तुमकां फाटल्या रिपोर्टान तुमकां मेळटले ते तशेंच मागीर कितें म्हणटा ते ड्रग्साचे सुद्दां थोडे गोश्टी आमच्या सांत आंद्रेन मेळिल्ल्यो आसा सो हे भरपूरशे आसा पेट्रोलिंग जर वाडलें जाल्यार म्हाका दिसता की ह्यो गोश्टी कमी जातल्यो सो टू बी ऑन अ सेफर सायड आमी सेफ्टी खातीर हे प्रिकॉशन घेवपाक जाय म्हणून लोकांक आमी कळोवणी करपाक आयले हांगासर.